कलंगूट एका रेस्टॉरंट स्टाफाक मारहाण केल्ल्याचो आरोप आशिल्ल्या दोगांय संशयितांक बेल ग्रांट जाल्या। कांय दिसां फाटीं कलंगूट एका रेस्टॉरंटान बिर्याणी खावन जेन्ना वेटरान बिल सेटल करपाक सांगले तेन्ना दोगूय संशयीत संतापले आनी तांणी आपल्याचेर हात उबारलो, त्याच प्रमाण पयशे एक्सटॉर्ट करपाक प्रयत्न केल्लो असो आरोप संशयितांचेर आशिल्लो। या संबंधान तांकां कलंगूट पुलिसांनी अटक केल्ली। मजगतीं तांकां कांय कंडिशन्स घालून कोर्टान बेल ग्रांट केल्या। ही लेटेस्ट अपडेट आणि फॉलोअप सध्या अशा तरेन आसा की तुमकां सगळंच खबर आसतलें की 8 तारखेक सकाळी कलंगूट नायकावाडो हांगासर एका बिर्याणीच्या शॉपाचेर एक एसॉल्ट जाल्लो। आता हो जो बिर्याणी शॉपाचेर जो एसॉल्ट जाल्लो हो एका स्टाफाचेर एसॉल्ट जाले। दोग जाण जे आसा हे बिर्याणी खावपाक खातीर येयले आनी बिर्याणी खाल्ल्या उपरांत तेंच्यांनी जे बिर्याणी खाल्ल्या उपरांत जे स्टाफान पयशे मागले आनी पयशे तेंच्यान दिवंक ना, ह्या कारणाक लागून तेंच्यांनी ताका मारपाक सुरवात केली, ताका जबर मारहाण केली। जबर मारहाण केल्ल्यार जो बिर्याणी शॉपाचो जो ओनर आसा पळय मुख्तार शेख म्हणून तेणे वचून रितसर कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेर हेचेर कंप्लेंट केल्ली आसा। कंप्लेंटच्या आदाराचेर कलंगूट पुलिसांनी फास्ट एक्शन घेतले आनी ह्या एसॉल्ट केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी पयलो एका एक्युजाक अरेस्ट केल्लो। त्याच्या उपरांत जो मेन दुसरो एक्यूज असलो पळय तो अजूनही फरार असलो, पण सांजेच्या टायमार परत एकदा कलंगूट पुलिसांनी एक बऱ्या तरेन यश मेळवलें आनी जो ह्या एसॉल्ट केसी फाटल्यान जो दुसरो एक्यूज असलो ताका कलंगूट पुलिसांनी अरेस्ट करून ताका आपल्या ताब्यात दवरलो। आता ह्या एसॉल्ट केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी 2 एक्यूजांक अरेस्ट केले। दुसऱ्या दिसा तांकां जेन्ना म्हापसा जेएमएफसी कोर्टान प्रोड्यूस केल्या उपरांत हे दोनूय एक्यूजांक 2 दिसांची पुलीस कस्टडी सुनावलेली आसा। आयज 2 दिसां उपरांत अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की ह्या दोनूय एक्यूजांक जी आसा ही अखेरेक आयज बेल ग्रांट जाल्ली आसा। जो पयलो एक्यूज आसा तेचें नांव जावन आसा अभिषेक सुतार म्हणून, जो दुसरो एक्यूज आसा तेचें नांव जावन आसा दीपक कुमार सिंग म्हणून। एकलो एक्यूज आसा हो रावपी पर्वरी ह्या वाठारांत, तो दुसरो जो एक्यूज आसा तो रावपी यूपी उत्तर प्रदेश हांगासरलो। आयज अखेरेक ह्या दोनूय एक्यूजांक बेल ग्रांट जाल्ली आसा। एक एक्यूजाचो जो एडवोकेट आसा पळय तो एडवोकेट सलील लवंडे म्हणून आसा। आता पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते एडवोकेट सलील लवंडे हांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया। अशीच अपडेट तुमकां आमी जे कलंगूट नायकावाड हांगासर बिर्याणीच्या शॉपाचेर जो एसॉल्ट जालो एका स्टाफाचेर आनी ह्या केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी 2 एक्यूजांक अरेस्ट केले आनी आयज अखेरेक 2 दिसां उपरांत तांकां दोनूय एक्यूजांक जी बेल ग्रांट जाल्ली आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन फुडें आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान।